बाब विश्वजीत राणे, तू म्हणटा दोघांकू दोघांक तिघांक सस्पेंड केले, डॉक्टराक सस्पेंड केले, तेजो वांगडी आसा ताका सस्पेंड केलो. तुवें सस्पेंड केल्याची जे नाटक केलां आनी लोकांक पळय बेश्टी चुनो पयलो आयला ती फुटींगपणां करपाची सोडून दी. खरें म्हणत जाल्यार तो डॉक्टर आसा तो टेम्पररी मरे, तुवें ताका एक्सटेंशन पोस्टार घेतला मरे, आनी एक्सटेंशन पोस्टार घेतलेल्या टेम्पररी घेतल्याक तूं सस्पेंड करता. आनी कितें दाखोवंक सोदता तूं गोंयकारां? ही बुरशेपणां न्हू करूं नाका. अरे तुवें खरें म्हणत जाल्यार ताणें तशें केलां, तो एक्सटेंशन घेतलेलो आसा, टेम्पररी आसा, तुवें ताका सरळ एफ आय आर करून ताका अरेस्ट कर म्हणून सांगपाचें. ही पळय भितुली तुमची नाटकां आसा स्कॅमाची, ताका लागून तूं ताका अरेस्ट सुद्दां करूंक दिसना, तूं ताका एंटीसेप्टीक बेलाक धाडटलो. तुवें एफ आय आर करून सोमतें ताका अरेस्ट करपाक लायलें ना कित्याक? करूंक लाय त्या डॉक्टराक अरेस्ट, पळया तरी तूं करूंक जाताल्या. तें तूं करचो ना, तूं फक्त न्हू लोकांक दोळ्यान दुखां पुसपाची नाटकां पळय करता ती करनाका. खरें म्हणत जाल्यार मरे बॉडी तुमी जळोवपाक पळय मुन्सिपाल्टीक दिता तें खरें दिवप न्ही. कायदो आसा की बॉडी जर केन्नाय येवन कोणेंय जरी क्लेम केलो 3-4 म्हयन्या उपरांत सुद्दां वर्सांत सुद्दां जर अमके कडेन आमी बॉडी पुरल्या ती हाडां तरी लोकांक मेळटा, डीएनए टॅस्ट करूंक मेळटा, पूण तूं तेंय करूंक दिना. 3-4 मुडी एक वर दवरता आनी जळयता. आमी एकदां रेजोल्युशन पास केलें वास्को मुन्सिपाल्टीन, हांवें प्रपोजल केल्लें की बॉडी जळयनासतना पुरचें म्हणून, आनी दत्ता दारगळकरान ताका सेकेंड हँड केल्लो, आनी मॅडलीन पेरेरा तेन्ना चॅरपर्सन आसली. आनी आज पर्यंत न्ही मुन्सिपाल्टीन वास्कोच्या न्ही बॉडी जळयनात, पुरतात. हें तुवें मरे मरे करूंक जाय आसलेलें. तुका न्ही ती स्कॅम तुजी बॉडी बॉडयेंतले पार्ट्स काडून विकपाक, मागीर ते तुका मेळपाक, लोकांक तूं पळय हें दिता, आपलें बरेंपण करपाक पळय तूं व्हडल्या व्हडल्या लोकांक जी तूं तेंचे बॉडीचे भितूले पार्ट्स काडून तुजें मोठेपण दाखोवपाक तूं पळय लोकांक पार्ट्स विकता पळय, ती करनाका. त्या आवयक तुवें एंग मारून रडपाक सुद्दां दवरूंक ना. आनी सस्पेंड करता तूं रिटायर जाल्ल्या मनशाक सस्पेंड करता?